पत्रकार भावांक येवकार, आयची प्रेस कॉन्फरन्स खास करून काल जो एक इन्सिडंट श्रीस्थळ भागांत घडलो. श्रीस्थळ भागांत दोन सिनियर सिटीजन, एक कुश्ट गांवकर आणि बिसो गांवकर हांकां श्रीस्थळ पंचायती कडेन तांच्या दुकाना भितर येवन एक ग्रूप बायलांचो आणि दादल्यांचो रिक्षा भरून येवन तांकां मारलो. ताचो निशेध करपा खातीर ही खास प्रेस कॉन्फरन्स आसा. आनी हे दोगूय जाण आमचे पार्टीचे सदस्य, फाटलीं 4-5 वर्सां आमच्या पार्टीचे सदस्यांनी काम करतात. पण जेन्ना आमकां कळ्ळी उपरांत इमिडिएट आमी PIक फोन केलो. PIक फोन लागलो ना. मागीर ताजे उपरांत हांवें प्रशांत सराक फोन केलो. प्रशांत सरान म्हणलें म्हाका अपडेट कितें आसा. ताका हांवें सांगलें ताजे तकलेक मार लागला आनी ताका हॉस्पिटलांत हाडला. हें कळ्ळे उपरांत तांकां थंयसान मडगांव धाडलो आनी प्रशांत सर थंयच रावलो हॉस्पिटलांत हाडटा म्हणल्यार. आनी सादारण 11:30 सुमार ते काल राती थंय पावले. थंय पावले उपरांत तांचो सगळो ट्रिटमेंट जाता, ताजे MIR बी सगळें जाता म्हणल्यार सादारण 12:30 प्रशांत सर थंयसान भायर सरलो. पण हें कळ्ळे उपरांत आमी तातूंत मातशें खोलायेन गेले. खरें म्हणल्यार हो डिस्प्यूट आसा तांचो घरवळेचो इशू आहा. आनी घरवळेचो इशू आसतना त्या कुश्ट आनी ताजे पुराय फॅमिलीन सगळ्या ऑथॉरिटीक लेटर केल्ले. कलेक्टराक केल्लें, मामलेदाराक केल्लें, स्थानीक पंचायतीक केल्लें आनी आमदाराकय केल्लें. आनी तशीच एक कॉपी ताणें पोलिसीकय दिली की आमच्या घरवळीचें काम चालू आसा आनी तें काम आमकां कोणाकूच विश्वासाक घेनासतना करतात आनी हें बेगिना बेगीन काम बंद करचें म्हणून. पण आमकां अशें लक्षांत आयलें तातूंत कोण तरी एक अधिकारी आसा. तो अधिकारी स्वता इन्वॉल्व जावन पोलिसाचे, कलेक्टर ऑफिसाक आनी बाकीचे राजकीय आपले बळ वापरून तांचें तें काम चालूच दवरलें. पूण जेन्ना काम चालू दवरले उपरांत कशें काम चलता हें पळोवपाक ते काल गेले. काल ते वचून ते पळयलें काम चालूच आसा. हें कळ्ळे उपरांत ते दुकानार आयले आनी सादारण 7:15 सुमार ते आयले आनी तांच्यांनी तांकां मारलो. आतां जेन्ना मारले उपरांत सुद्दां तांचेर FIR रजिस्टर जालो ना. हें जेन्ना आमच्या लक्षांत आयले उपरांत आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाकय कळीत केलें. तांच्यांनी DIGक आनी SPक फोन केलो. थंयसान इन्स्ट्रक्शन आयलें आनी ताजे उपरांतूच खंय तरी म्हणजे पोलिसांची हें चालू जालें. नाजाल्यार पोलीस हें दबोवपाचो प्रयत्न करताले. कारण म्हाका दिसता ह्या सगळ्या इन्सिडेंटा भितर राजकीय आनी अधिकाऱ्याचो वापर जाला आनी ते खंय तरी तांकां छळ करता. आनी ह्या पुराय गोश्टीचें पळयले उपरांत एक गजाल आमच्या लक्षांत येता की काणकोणांत गुंडागिरीचें राज्य चालू आहा. खूब प्रमाणांत अशे गुंड जे प्रवृत्तीचे मनीस आसात ते छळ करतात, लोकांक मारपाचे आनी आमकां जाय तेंच आमी करतले, तुमी आमकां विचारपी कोण असो एक प्रश्न ते करतात. आनी जे 2 जाणांक मारला ते सिनियर सिटीजन. अशा पद्दतीन सिनियर सिटीजनां येवन तांचे दुकानां येवन तांकां मारप हे कितपत योग्य. आनी हे सगळे इन्सिडंट स्थानीक आमदाराक आनी मंत्र्याक खबर आसून सुद्दां स्थानीक आमदार आनी मंत्री ताजेर बरो शब्द काडना. आनी एक सायडीन ते तांचेच आदिवासी भाव अशे वेळाचेर काणकोणच्या आदिवासी भावांनी किंबहुना काणकोणकारांनी न्याय मागप तरी कोणा कडेन. पूण ह्या पुराय घटनेचो आमी निशेध करतात गोवा फॉरवर्ड पार्टी. आनी आमी मागतात पोलिसां कडेन आनी सरकारा कडेन हाची सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी जे कोण हातूंत भितर इन्वॉल्व आसात तांकां कठोरांतली कठोर शिक्षा जावपाक जाय. विकासान सांगला सिव्हील डिस्प्युटा भितर सिव्हिलियन मेथड्स वापरपा जाय सेटल करपा खातीर. तातूंत हुकुमशाही दादागिरी करपाचो प्रश्न येना सिव्हिलियन डिस्प्युटा भितर. आतां ही 10 जाणांनी घरवय जेन्ना हेतूंत भितर बाबा तंट कित्याक लागून जालो तेंगेलो, कितें आसा तेंगेलें हें खोलात वचपाचें काम आमच्यो ज्यो ऑथॉरिटीज आहात, एडमिनिस्ट्रेटीव ऑथॉरिटीज आहात तांचे. पण तांणी कंप्लेन करून सुद्दां ताची दखल घेतली ना. आनी मुख्य म्हणल्यार एखादे जे इश्यू आज इतलो भडकोवपाक कारण पुलीस, पंचायत आनी कांयच भाग घेतला. कित्याक पंचायतीन शोकॉज नोटीस काढून तांकां स्टॉप वर्क ऑर्डर काडपाचें आशिल्लें. थंय तांकां हो डेप्युटी कलेक्टर मिलिंद्र वेळीप हो जो आसा ताणें हें सगळें आडयलें.
मिलिंद्रान हे सगळे वाडयले. सगळे कडेन ताणें आपल्या पोझिशनाचो दुरुपयोग केलो. किंबहुना काल जेन्ना मारहाणीची घटना घडली तेन्ना तो थंय भायर हजर आशिल्लो. मिलिंद वेळीप थंय भायर हजर आशिल्लो. तो थंय मारपाक गेलो ना जायत एकादेक, पूण तो भायर हजर आशिल्लो. हे पुरावे आमचे कडेन आसात, तेस्तिमूज आहात ते सांगपी की तो थंय हजर आशिल्लो म्हणून. आता एखादो मनीस व्हिडिओ भितर आयलो ना हाजर तसो जायना की तो थंय नाशिल्लो म्हणटो, किंवा व्हिडिओ थंय भितर जाले त्या इन्सिडेंटाक काडला. भायर कोण कोण आशिल्ले तांकां सपोर्ट करपाक ते कोणे काडले नाशिल्ले. सो एक सिनियर सिटीजन बायपास सर्जरी जे केली जाल्या कांय वर्सां पयलीं, ताका येवन अशी तरेन मारप आनी जोत्यांनी मारप हे म्हाका दिसता अशोभनीय कृत्य आसा. हे सुसंस्कृत लोकांच्या, सुसंस्कृत काणकोणकारांक हे पटपा सारखे न्ही. कितेंय इश्यू दी आसूं दी मागीर, म्हणल्यार तुमी धाक दपटशा दाखोवन माराच्या आदारान जो इश्यू सॉल्व करपाक सोदतात. म्हाका दिसता की मिनिस्टराचें ऑफिस येदी व्हडलें आसा की ही कूड यूज हिज गुड ऑफिसर्स, दोनूय पार्टी आपयले सेटल करपा प्रयत्न करपाक लागलो. बाकीच्या अधिकाऱ्यांनी बी सेटल करपा प्रयत्न करपाक जाताले. आनी वयल्यान मार तांकां पडटकीर काणकोण हॉस्पिटलांतल्यान मडगांव धाडटकीर सुद्दां हांगा FIR रजिस्टर जायना. ही वयल्यान जेन्ना तंबी आयली तांकां तेन्ना तांणी FIR रजिस्टर केला. हांचे जेन्ना स्टेटमेंट घेतला, ह्या दोन्ही विक्टिम्स जे आसा तांचे स्टेटमेंट घेतला, तांणी क्लियर कट सांगला हातूंत भितर कोण इन्वॉल्व आहा ते. अजून पर्यंत एकट्याय अटक केलो ना. ह्या आरोपा भितर अजून एकट्याय अटक केलो ना. सरकार रामा काणकोणकराच्या हेजेर सगळे अटक केली म्हणटा आनी कोणाचेर अटक केली म्हणटा. बरें, ते हांगा दरोडो पडिल्लो ते बांगलादेशाक गेले म्हणटा. हांगच्यान कोण बांगलादेशाक गेलो. जे मारपा भितर आशिल्ले व्हिडिओ भितर क्लियर कट दिसतात सगळे. सो म्हाका दिसता की व्हिडिओ भितर जे कोण क्लियर कट दिसतात तांचेर ताबडतोब, आनी मारता ते दिसतात, एसॉल्ट करता ते दिसतात, तांचेर ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय. सरकारी उच्च पदस्थ अधिकारी जो हातूंत भितर आसा तो सस्पेंड जावपाक जाय ह्या प्रकरणात. बिकॉज ही हॅज गॉन एव्हरीवेअर. सगळे कडेन आमचे कडेन हे आसा, पुरावे आसात की सगळे कडेन हो गेला, पंचायती भितर गेला, पुलिशे भितर गेला, सगळे कडेन हे प्रकरण मिटोवपा खातीर, म्हळ्यार केस जायनासतना रावपा खातीर. सो ह्या प्रकरणात ताबडतोब दखल घेवन येदो गंभीर प्रकार जाता. पयलीं जेन्ना सुटावो करपाचो त्या वेळाचेर तांणी सुटावो केलो ना. सगळ्या अधिकाऱ्यांनी तक्रारी दिवन सुद्दां तांच्यांनी कांयच सुटावी केलो ना. आनी शेवटाक जेन्ना हे तांच्या अंगलट, जेन्ना तांकां कळ्ळें की हे आमचे अगेन्स्ट वचपाक शकतात, कोर्टां बी वतकीर मॅटर अगेन्स्ट वचपाक शकता, म्हणटकीर तांणी हो मार घालपाचो हे प्रकार केला. सो आमची मागणी आसा सरकारा कडेन आनी सगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन की ताबडतोब ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी करची. जे मारहाण करपा भितर इन्वॉल्व आसात, जे दिसतात व्हिडिओ भितर, तांचेर ताबडतोब कारवाय करची, अटक करची तांकां. आनी मिलिंद्र वेळीप हो जो डेप्युटी कलेक्टर आसा, जाणे ह्या सगळ्या प्रकरणाक आपल्याली एक्टिव्ह भूमिका घेतला सगळे करपा भितर, ताका ताबडतोब सस्पेन्शन करचें अशी आमची मागणी आसा. ते पळय घरवयेचो प्रश्न आसा तो ताका इश्यू जालो अशें दिसता. हय, ते डिस्प्यूट आहा. कोणाले जर देवस्थानाचे डिस्प्यूट आहा, अधिकाऱ्यांनी आसा न्ही ते करपा आनी हे करपाक सॉल्व करपाक. सो प्रॉपर अधिकाऱ्यांनी म्हऱ्या वचून सॉल्व करपाची. खंयच्याच प्रश्नाक मार हें उत्तर जावपाक शकता, कोणाली तकली फोडप हें उत्तर जावपाक शकता ना न्ही. सो हो घरवयेचो कितें जर इश्यू आसा तुमगेलो, तुमी बरोबर बसा आनी सेटल करात. बरें, तुमी दोगी जाण बरोबर बसनात, एकमेकाक तोंड पळयनात, आनी अधिकारी आसा न्ही, मामलेदार आसा, ऑफिशियल पुलीस आसा, पंचायत आसा, ह्या सगळ्या मुखार वचून सॉल्व करपाक न्ही. पुलिसांनी जर काम सुरू जातकीर ह्या गोश्टा वेळार ह्या सगळ्या लोकांक सगळे इलिगल चल्ले म्हणून रिटर्न दिल्ले आसा. आता आज कितें जाला, हे दोगी जाण हॉस्पिटलां आसात आनी तांच्या फॅमिली मेंबर सगळे हॉस्पिटलां आहात तांचे बरोबर. कित्याक काल ताका सिरियस हे जाल्ले, तेगेले स्कॅन बी केला, ताका कुलाप मारला. ते लोखंडी कुलप जे आसता पळय ते मारिल्ल्यान तेगे फुटला, ताका टाकी पडला, तेगे रक्त गेला सारखे. सो ताका लागून ते ऑब्जर्वेशना अंडर आसा दोगी जाण. आनी फॅमिलीचे भौतीक मेंबर थंय आशिल्ल्यान आज आमचे बरोबर फॅमिलीचे मेंबर नात. पूण हे डिस्प्यूट कितेंय जरी असले जर जायत, घरवेळचो इश्यू आसा मान्य, दोगांले एकमेकां मदीं पटना मान्य, पूण ताका हाचे तोडगो काडपा जाता न्ही, उलोवण्यांतल्यान तोडगो काडपा जाता.
हो विषय असतो तुमची पार्टी गोवा फट लावन धरतले काय आम्ही सामके लावन धरतले. आमच्या अध्यक्षान आज सकाळ फुडें एक डेलिगेशन वचून मेळ्ळा हांगच्यान आनी ताणें ताबडतोब सगळे जे रायट फ्रॉम डीजीपी टू कलेक्टर टू सगळ्या माने हो विषय पावयला आनी आमी पर्सनली आमी हो विषय लावन धरतले. कित्याक 2 सिनियर सिटीजन ज्या तरेन मारला, तुम्ही व्हिडिओ जर पळयले जर जायत कशें मारला ते तुम्ही पळयले आसतले, जोत्यांनी मारला, कुलप काढून मारला. सो आमकां दिसता हातूंत भितर न्याय हो जावपा जाय. न्याय जर दिल्ला जर जायत जाल्यार हे सरकार अन्यायकारी हे प्रवार जातले. मातसो पयलीं हांव गेलो एखादें हांव वयता काय पळयता काय कितें खबर ना, हांव वयतले तेमी तेजेर अटॅक केले. सो विशय कितें आसलो, मामलेदारा सांगलें, कलेक्टरा सांगलें, लेटर केलें, इन्क्वायरी करुया म्हूण आनी कितें आसा तें सॉल्व करुया म्हूण. जेन्ना पुलीस स्टेशन कंप्लेंट केली दिवपाक गेले तेन्ना साहेबान सांगलें ह्या भानगडी आमी पडना, तें मामलेदारान आमी करपाचें. पूण तुमी थंय जर झगडी जाली जाल्यार आपूण तितून पडोंक शकता अशें म्हणून. सो झगडी करपाक प्रश्नच जायना न्ही, वचोन मान घेतो कोण. काल आज सकाळी पंचायती तेंगेली कंप्लेंट आसली. सो थंय कितें केलां तें पळोवपा खातीर ते गेले. आज सरपंच जाता न्ही तुमगे घरवेर कितें चल्लां म्हणून ते पळोवपाक गेले. पळोवपाक गेले जाल्यार त्या बायलांनी तेंकां हाडिला आनी वाट ती बारीक आसा सारकी. त्या वायट त्या जाग्यार गेले, तेंगे घरवेर गेले, आपले घरवेर ते आज तेंकां केस जाली न्ही, आज पंचायतीन आपयले तेंकां, पंचायतीन आपयले दोन्ही पार्टी म्हणून ते थंय गेले. थंय गेले आसता तेणी फोटो काडलो आसतलो. ते फोटो काडटा कितें म्हणून तेमी गाळी मारली खंय. ते तेंकां जाप दिनासतना थंयच्यान उठून आपल्या शॉपार येयले. शॉपार येवन वचना फुडें हो मिलिंद आपल्यान ड्युटी काबार करून ताका ती गव्हर्मेंट गाडी घरा कडेन पावतरे थंय वचोन तेणी सगळी ती तयारी केली की कितें केल्यार कशें जाता म्हणून. आनी त्या बायलांक घेवन तो एक तेणीर अटॅक केलो, स्वता तेणी अटॅक केला. पळयले ते लोक सांगतात मॉलेस्टेशन जालें म्हणून तेंचेर कंप्लेन घातली. पियाय सांगता ते घातली म्हणून. कोणी मॉलेस्टेशन केलें? म्हाताऱ्यांनी ते केले म्हणटा तो ताणें मॉलेस्टेशन केला, ताजो व्हिडिओ आसल्यार दाखोवंक शकता न्ही. आनी ज्याने जर मॉलेस्टेशन केला जाल्यार ताजो व्हिडिओ दाखोवपाक न्ही ताणें. जाल्यार आमी मारहाणीचो व्हिडिओ दाखयतात. हा सूर्य हा जयद्रथ एका बरोबर करपा ज्या टायमार ते दोगां गेला तेन्ना ना तो, तेन्ना ड्युटी आसा. आनी हे सगळी घेवन रॅकेट घेवन पुलीस स्टेशन येवन तेणी स्वता पासून साहेबा कडेन वचून येदो बरयला ही केस जी केला. आनी जेन्ना आमी ते तेगे भुरग्याक घेवन गेले तेन्ना ते कांय पुलीस घेवपाक तयार ना, बरोवन हाडा हें म्हणून करा म्हणून. मागीर आमी आजोगाच खंय काड म्हूण. सो आमकां सगळें कितें पळोवंक कळटा आनी आमी बरयल्यार कितें म्हळ्यार बरयतले म्हूण आमी आजोगादा सोदपाक टायम गेलो. 10-11 नंतर ती केस करून दिली. ना ना, एक्चुअली दिस इज फर्स्ट ऑफ ऑल पुलिसेची ही टोटल तुम्ही बरोवन हाड म्हणून सांगप. जेन्ना अटॅक जाला तेंकां काणकोण हॉस्पिटलाक गेलो, हॉस्पिटलांतल्यान तेंकां हॉस्पिशियो रिफर केला. यू हॅव सीन द व्हिडिओ आनी तूं वयल्यान सांगता बरोवन दी म्हणून. म्हणजे तुमकां दोळे लागत. पुलीस गाडी येयल्या, रस्त्यान पडली आसा, पुलीस दोगां येयला, तेमी एक्सिडेंट आपयला, तेमी गाडयेन घातला आनी तेंगे पुलीस तेंका पळयना मारल्यान आनी तेंकां मॉलेस्टेशन केलें म्हूण 72 वर्सां म्हाताऱ्याचेर आनी 65 वर्सां म्हाताऱ्याचेर मॉलेस्टेशन केलें म्हणटा. मॉलेस्टेशन केलो व्हिडिओ दाखया मरे आमकां. व्हिडिओ कित्याक हांव म्हणटा 20-25 बायलां त्यो 20-25 बायलां केल्या तेमी हुशार जावन बरयता जाणटेले.